हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम एट होम. तुमकां सगळ्यांक माझ्या चॅनलाचेर माये मोगाचो येवकार. तर आजचो एक टॉपिक आसा एकदम इंट्रस्टिंग, तो म्हणजे इंडियाचे लोकल आनी व्हडले ब्रँड एकामेका कडेन कशे कनेक्टेड आसा ते आमी समजून घेवया आनी त्याचो फायदो आमी कसो करून घेवपाचें तेवूय आमी लास्टाक हांव तुमकां सांगतलें. तर इंडियाचो लोकल आसा न्हू, तो एकदम बऱ्या प्रकारे फास्ट ग्रो जाता आनी हे इंडियन ब्रँड्सान समजून घेतला. प्रत्येक सिटीन, प्रत्येक गांवान आनी प्रत्येकाच्या घरांतल्या किचनान एक वेगळोच युनीक ट्रेंड आसा, एक वेगळेपणां आसा. आनी तेच न्हू तर शॉपिंग, फॅशन हे सगळें चेंज जाल्लें आसा आनी हे ब्रँडान फोकस करपाक सुरू केलां. ते कशें कितें तें आमी समजुया. तुमी जाणा आसतली इंडियान खूब वेगळे वेगळे कल्चर आसा, वेगळे लँग्वेजीस आसा, वेगळे ट्रेडिशन आसा आनी हेज्या कारणान व्हडले ब्रँड जशे मॅकडॉनल्ड्सान आलू टिक्की काडपाक स्टार्ट केला. कित्याक तर ताका कळलेलें आसा की समजा आमकां कस्टमरा कडेन बरें रिलेशन ठेवपाक जाय, तेजे हार्ट वीन करपाक जाय, तर तांकां आमच्या रुट्सांक कनेक्ट करपाकचें पडटलें आनी हें तेंच्यांनी बरें समजून घेतलें आनी तशेंच ते आपलें काम करीत रावता. आतां दुसरें म्हणजे ऑनलायन शॉपिंग. ऑनलायन शॉपिंग म्हणजे मिशो येयलें, एमेझॉन येयलें, फ्लिपकार्ट येयलें. पयलीं ही सर्वीस फक्त व्हडल्या सिटीनीच आसताली आनी तेजो उपयोग व्हडल्या सिटींतले लोकूच घेताले. पूण आतां तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसा की मिशो, एमेझॉन ल्हान ल्हान गांवांनी सुद्दां पावल्ले आसा. म्हणून तर गोंयान बसलेलो मनीस बनारसी साडी ऑर्डर करूं शकता, तशेंच नाजाल्यार आसामाचो पेठा ऑर्डर करूं शकता आनी तो घर बसून फोनाचेर ऑर्डर करूं शकता. म्हणजे कितलें फास्ट जालां हें तुमी पळयात. आनी अशें स्टडीजूय सांगता की इन 2013 आमचो ऑनलायन ट्रेंड इंडियेचो $400 मिलियन पावतलो. पयलें कितलें फास्ट ग्रो जावपाचें आसा तें ऑनलायन शॉपिंग. तर हें जाल्यार ऑनलायन शॉपिंगचें. आतां OTT प्लॅटफॉर्माचेर पळोवया. पयलीं एंटरटेनमेंट म्हटलें की फक्त बॉलिवूड आसतालें आनी तेय बीन हिंदी आनी इंग्लिशानूच मेळटालें. पण आतां हें सगळें नॅटफ्लिक्स येयला, प्रायम व्हिडियो येयला आनी हेजेर आमकां सगळे रिजनल लँग्वेजीचे सगळे सिरियल पळोवंक गावता, सिरीज पळोवंक गावता, जेच्यांनी लोक आपले रुट्सांक कनेक्ट करता, आपले लँग्वेजीक कनेक्ट करता आनी आपले इमोशन तितून कनेक्ट करून घेता आनी हें सगळ्यांकूच आवडटा. आनी लास्ट आसा फूड आनी फॅशन. हे दोन खुबूच इम्पॉर्टंट आसा सगळ्या खातीर. फॉर एग्जाम्पल बिरयानी घेतली. बिरयानीचे प्रकार आसा तरी कितले. लखनवी बिरयानी, हैदराबादी बिरयानी, कलकत्ता बिरयानी आनी सगळ्यांची युनीक रेसिपी. फॉर एग्जाम्पल साडी सुद्दां घेतली. साडी म्हटलं की कलकत्ता साडी, बनारसी साडी, पैठणी साडी, महाराष्ट्राची सगळ्यात बेस्ट म्हणटा ती पैठणी साडी. हें तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतलें. हें आमी पळयतात की सगळें हँडमेड आसता आनी युनीक आसता. आजकाल सगळ्यांक युनीक हँडमेड जाता, त्या खातीर लोकल जो आपलो वेंडर आसा हो एकदम फास्ट ग्रो जाता आनी तेजो ग्रोथ जाता. तुमकां खबर आसा आमी आतां जे टायमान रावता ते आमी एकदम स्पेशल टायमान आसा. तितून सगळे फेस्टिवल सेलिब्रेट जाता, लँग्वेजीस सेलिब्रेट जाता, फॅशन सेलिब्रेट जाता. हितून हांव तुमकां सांगपाक कितें सोदतां की तुमकां कळत आसतलें की इंडियाचो ऑनलायन शॉपिंग हो खुबूच वाडपाचो आसा आनी लोकलांकूय डिमांड येयल्लो आसा. म्हणून समजा तुमचे कितें लोकल प्रॉडक्ट आसा ते तुमी ग्रो करूंक शकता, जाल्यार ऑनलायनाची मदत घेवन तुमी ते फास्ट ग्रो करूं शकता, सेल करूं शकता आनी हितून तुमचो ग्रोथ जावंक शकता. तर तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो आसा तर लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा. तर परत एकदा मेळुया नवीन टॉपिक घेऊन. तोपर्यंत ह्या टॉपिकाचे विचार करा, कमेंट करा की कितें तुमचे कडेन लोकल आसा ते तुमी ऑनलायन मार्केट करूं शकता, ऑनलायन विकूं शकता. हेज्यानी तुमचोय ग्रोथ जातलो आनी इंडियेचो ग्रोथ जातलो. हेच्याच खातीर तर इंडियन लोकल ग्रो जावपाची शक्यता आसा आनी हितून आमी सगळ्यांनी फुडें सरपाक जाय. थँक्यू. देव बरें करूं.